देशाचे एक्स वाइस प्रेसिडेंट हमीद अंसारी जे आसा हेमी एक बूक जे आसा बरयल्या, एक पुस्तक बरयलें आनी ह्या पुस्तकान अ मॅनी एक्सिडेंट हे नांवाची जी आसा ही बूक जी तुमी रिलीज केली. ह्या बूक रिलीज करता आसतना हेमी सांगलें की जे मुस्लीम जे आसा मायनॉरिटीज जे आसा हे देशाचे जे आसा हे इनसेक्युर आसा म्हणून. आनी जेन्ना तेंचे कडेन झी चॅनलाचे रिपोर्टर जे आसले जेन्ना तेंचे कडेन तेमी प्रश्न केलो सो तेमी प्रश्नान सांगलें की जें आसा खऱ्यानूच टोखणाय करून सांगलें की जे नरेंद्र मोदीचें सरकार ह्या काळान जें आसा जे मायनॉरिटीज जे आसा ह्या देशाचे जे आसा ते इनसेक्युअर आसा म्हणून. सगळ्यांत पयलीं जें आसा हांव डॉक्टर हमीद अंसारी जे देशाचे एक्स वायस प्रेसिडेंट जे आसा रावन गेल्या तेंकां जो तेमी स्टेटमेंट दिला जो निश्चेध करता कंडेम करता की असलो स्टेटमेंट जे देशान तेंकां इतली व्हडली पदां दिली जे सेक्युलर देशान तेंकां आमचे कंट्रीचो एम्बासिडर म्हणून जे आसा वेगळे वेगळे ज्या देशांनी तेंकां जे नियुक्त केलो आनी तेंचे तोंडान जे आसा असलो स्टेटमेंट दिवप हें दाखोवन दिता की हमीद अंसारी असले मनीस जे आसा हे काँग्रेसचे जे नेते आसा देशाचे हेंचे कडेची हे सुपारी घेतले हेमी की नरेंद्र मोदी सरकार जे आसा हेका बदनाम करपाक लागून मायनॉरिटीज जे प्रॉब्लम जे आसा हे आयजूच जे आसा आमच्या देशान अशें जावना. कितली काळ जाली इंडिपेंडंट जावपाचे पयली पसून आसा कितलीशी जे आसा फायट जी आसा हे जाताली कितलीशी झगडी जाली आमची जे देशान आनी तेका लागून तुमी ही जी सरकार आसा नरेंद्र मोदीची जी सरकार जी फाटली जी आसा हे टमान येयल्या तेका जे आसा दोशी दिवप म्हाका दिसता खंय पूण हमीद अंसारी जो आसा हेंची एज जाल्या आनी म्हाका दिसता जे एज जेन्ना मनशाची जाता तेचो मानसीक संतुलन जो आसा हो खंय पूण जे आसा म्हाका दिसता डिस्टर्ब जाता. आनी म्हाका दिसता ह्या हमीद अंसारीक बुकार पुस्तकां न बरयता जें आसा म्हाका दिसता हेणें डॉक्टरा कडेन जेन्ना वचन आपलो मानसीक संतुलन जो आसा हो चॅक करपाची म्हाका दिसता हेजी गरज आसा म्हणून.